चवथीचो जो मुहूर्त आसा तो ब्राह्म मुहूर्त पकडपाक जाय. पूण हांगचें जें जिवनमान आसा गोंयचें हांवें पळयलें की तें थोडेंशें सुशेगाद आसा. हांव संपूर्ण भारतभर भोंवन आयलो, त्यामुळे म्हाका अशें दिसलें की आजुनूय आमी गोंयकार खूब सुशेगाद आसा. तेज्या करता सकाळ पासून जर ब्राह्म मुहूर्ता पासून 5 वरां पासून जर सुरवात केली जायत जाल्यार दनपारच्या माध्यान पर्यंत 12-12:30 पर्यंत सगळे गणपती बसूं शकतात. आनी ती तशें जावपाची आवश्यकता आसा. जी पयली जी पुजा आसा ती 5 जावपाक जाय. 5 जावंक जाय जाल्यारूच 12-12:30 पर्यंत जेवणा म्हणसर पुजा जातली. जावं शकता. म्हणजे त्यातून अनेक गोश्टी जातात की त्याचो एक काल सांगिल्लो आसा, देवतांचो काल. त्याच्या नंतर मध्यान्न जो काळ आसा, अपराह्न काळ जो आसा तो पितरांचो काळ आसा. त्यामुळे तेज्या पयलीं त्यो पुजा जावंक जाय. त्याच्यामुळे कितें जावंक शकता की एक उत्तम रितीन ती पुजा जावपाक एक पयले जे माध्यान्न काळा पर्यंत जो वातावरण आसता तें एक उत्साही वातावरण आसता. मागीर पळयात तुमी दनपार जावन फुडें फुडें वचत रावले की आपले वैचारीक सुद्दां हें बदलतात. त्यामुळे उत्तम काळ जो आसा तो दनपार पर्यंत माध्यान्न काळा पर्यंत सगळ्यो पुजा जावंक जाय. तुम्ही पळयतात GNH.